कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना मोगाचे नो हरी एका शुक्राराच्या कार्मेल किरण ह्या नियाळाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. आमी हरी एका शुक्रारा पवित्र सभा आनी मागणे ह्या कुटाम आनी मागणे ह्या विशीं नियाळ आरंभ केल्लो. गेल्त्या हप्त्यांत ह्या आधुनीक काळार आमच्या कुटुंबांनी मागणें कशें आसा म्हणल्या विशयांत आमी चिंतून पळयल्लें. आनी आज मुंदरून आमच्या जिवनांत मागण्याची प्रामुख्यता कसली, मागणें आमच्या जिवनांत कसलो पात्र खेळटा, आमच्या जिवनाचें केंद्र मागणें कित्याक जावन आसा म्हणल्या विशयांत आमी थोडीं दृष्टांतान दिवन चिंतून पळोवया. थोड्या वर्सां आदीं आमचो एकलो पाद्र्या फादर मायकल म्हणून ताका एक नवें घर उक्तें करूंक काणकोणा कारवार लागीं आसच्या शेळी म्हणल्या गांवाक धाडिल्लें. सुरवेर थंय कितें नातिल्लें, धाकट्याका गुडसुला बरी एक घर आसलें आनी हांची दुबळी गाय पळोवन कोणे शेजारच्यांनी तांणी एक टी व्ही दिली. त्या दळा केबल टी व्ही नातिल्ली, एंटेना टी व्ही मात आसली. देखून आनी एंटेना घालें आनी एकल्यान वयर वचून एका भुरग्याक वयर वचून एंटेना गुणावन गुणावन निमाणे पिक्चर येता म्हणसर एंटेना त्याच डिरेक्शनाचेर दवरलें आनी सगळे टी व्ही पळोवंक बसलीं. सदां अर्दो घंटो जालो एकच फावटी टी व्हीचेर येवनचें तें पिक्चर मायाक जालें. आरे हें कितें जालें काय, करंट आसा तर कित्याक पिक्चर येना. पाद्र्या भायर वचो गेलो आनी भायर वचून पळयतना कितें तें ताणें वस्तू माकोड आशिल्लें. एकलो माकोड येवन अँटेनाचेर बसुल्लो आनी ताणें बसुल्ल्या फरसाक अँटेनाचें डिरेक्शन गुवलें आनी त्या उपरांत ताणें मांकडां धांवडायलें आनी अँटेना परतून त्याच मुडला कुशीन दवरलें आनी त्या उपरांत पिक्चर येवंक टी व्हीचेर पिक्चर येवंक सुरू जालें. मोगाचे न्हू आमच्या जिवनाचें अँटेना जावन आसा मागणें. कशें तें टी व्हीचें अँटेना त्या मुडला कुशीन गुडायल्यार मात्र तांकां पिक्चर येतलें, तशें मागणें म्हळ्यार एक अँटेना देवा कुशीन गुंडायल्यार खंडीत आमकां आमच्या जिवनाक प्रत्येक जावन आत्मीक जिवनाक जाय जाल्लीं आशिर्वादां आनी बेसावां आमकां मेळटात. देवाचें पिक्चर मागण्या मरिफात आमच्या काळजांत आनी आमच्या जिवनांत उदेता, आमच्या कुटुंबांत देव उदेता आनी ह्या देवा मुखांत आमकां जाय जाल्ली कृपा आनी सकत आमकां मेळटा. तर मागणें म्हळ्यार देवा थंय
देवा थंय आमी गुणावणचें तें एंटेना. दुसऱ्यान मागणें म्हळ्यार कितें? मागणें म्हळ्यार देवानी आमकां सांगता गुरसूचो एक संबंद, आमकां समता गुरसूचो एक संबंद. एक बालशें आवयच्या गर्भांत आसतना त्या भुरग्याक जाय जाल्ली सकत खाण वारें उस्वास सगळें आवयच्या अन्नकिटिता मुखांत्र त्या भुरग्याक मेळटा. तें भुरगें जर तर गर्भांत आसतना तें वांसा जाय आनी तें व्हड जाय जाय वाडा व्हड ताका जाय जाय तेन्ना आवयच्या आनी भुरग्या मदलो तो अन्नकिटे मुखांतलो संबंद थीर आसा जाय. आनी त्या अन्नकिटे मरिफात त्या भुरग्याक जाय जाल्लें सगळें आवयतान मेळटा. एक पटी भुरगें जल्मलें तेन्ना तें उम्बिलिकल कॉर्ड आमी कुटके करता. हांव कित्याक म्हळ्यार भुरगें जल्मलां आतां स्वतंत्र तरान तें जिवंक शकता. पूण आमी आमकां रसल्लें देवान, आमकां पुसुल्लें देवान, देवा थंयच आमी आसा. वी लिव मूव एंड हॅव अ बिईंग इन गॉड म्हणटा सां पावल. तर देवा थंय आमी आसतना देवा विनी आमी जिवंक शकतांगी? कशें एक आवयच्या गर्भांतलें बालशें आवय विनी जिवंक शकना, तशें आमी देवा थंय आसल्या वरवीं देवा विनी आमी जिवंक शकना. देखून मोगाचे न्हू, देवानी आमचे मदलो संबंद मागण्या मरिफात आसा जाता. This is the umbilical cord between God and man. जर तर तो कट केलो तेन्ना आमच्या आनी देवा मदलो संबंद कुडके जालो. देवा तान वळून येवची आशिर्वाद आनी बेसावां थंय नपेस जाली. कशें एक मासली उदका विने जिवंक शकना, तशें हांव आनी तूं देवा विने आमी जिवंक शकना. देवाच्या कृपे विने, क्रिस्ताच्या कृपे विने आमी जिवंक शकना. देखून मागणें जावन आसा आमकां आनी देवाक घट करचो तो घांस ह्या संबंद मुंदरून मागणें जावन आसा देवा आनी आमचे मदली एक लायफ लायन. लायफ लायन, लायफ लायन म्हळ्यार एका उदाहरणा मरिफात हांव तुमकां विवर्सितां. आदी म्हाका अशें घडतलें, चिंतया आमी मंगळुरांत आसा. मंगळुरू आनी गोंया पणजे गोंया मदें ह्या दोन गांवांच्या राया मदें एक लढाय आराम जाली म्हूण चिंतया. कित्याक म्हळ्यार मंगळुरांत विंगड राय आसा, गोंयांत विंगड राय आसा, हांचे मदें दुस्मान गायोप जाली आनी ते लढायाक आयते रावले. गोंया व्हडलें राज्य, ताचे कडेन लागीं लागीं 1,00,000 वयर सैनीक आसात. पूण मंगळूर ल्हान गांव, वो ल्हान राय, हाचे थंय आसात खाली 10,000 सैनीक मात्र. देखून हेडलाँग मुखामुखी तांणी लढाय केल्यार खंडी जावन मंगळूरचो राय सलवता. आनी तेन्ना एक आर्मी सैन लढायेक मुखार येता आसतना तांकां एक लायफ लायन आसतली. लायफ लायन म्हळ्यार कितें? ते सैनीक मुखार येता आसतना विरोध सैनीक सैन्याचे लढाय मारूंक येता आसतना तांकां कंटिन्युअस सप्लाय ऑफ आर्म्स, आर्मामेंट्स, वॉटर, फूड अशें आसतलें. ताका लायफ लायन म्हणची. म्हळ्यार सैन गोंयांत धांवन भायर सर मंगळुराक येता आसतना हे हळ्ळेकर कितें करतले? आपणाक हे सैनीक दिशे मारतात म्हणून ते व्हडले धांवन पोळ न्हांवतले. देखून वाठेर तांकां कांयच मेळनातलें, अण उदक मेळनातलें. देखून अशें मुखार येताना
सैनाक गोयांत उणसो सप्लाय आसा तेली उदकाची तशेंच जुजातेरांची आनी तशेंच खणाची ही निरंतरी सप्लाय ताका लायफ लायन म्हणटात. ही लायफ लायन आसल्यार हे गोंयचे सैन बळादीक उरता आनी उपरांत येवन मंगळूराक येवन ते मंगळूरच्या राया विरोध झुजोवन ते जिखतात. पूण जर तर ही लायफ लायन कट केली तेन्ना कितें जाता, आमकां येवचें ते झुजातेरां उदक खाण सगळें कट जाता आनी ह्या सैनाक कांयच मेळना. पंदर दीस आनी जोमो केल्ले उदक आनी पुरो खाली जाल्ल्यानच हे सैन नित्रान जाता आनी तेन्ना आनेकल्यान येवन हांचेर धाड घाली येता. देखून सो मंगळूरसो राय भोव शूट जाल्यार बोदबुदवन जाल्यार तो वचून मुखामुखी गोंयच्या राया कडेन तो झूज मांडिना. बगार पयशिल्ल्यान येवन ती लायफ लायन तो कट करता. लायफ लायन कट केल्ल्यानच ह्या गोंयच्या सैनाक उदक आनी तांकां खाण मेळनातल्यान पंदरा दिसा भितर ते खंगाल जातात. तेन्ना मंगळूरच्या रायान तांचे वयर धाड घाल्यार तांकां जिखोवंक बारी सुलाभ. देखून लायफ लायन म्हळ्यार कंटिन्युअस सप्लाय ऑफ आर्ममेंट्स वॉटर फूड एक्सेट्रा टू द आर्मी वीच किप्स द आर्मी अलायव एंड स्ट्रोंग. तशेंच मोगाचे न्हू, देवानी आमच्या मदली लायफ लायन जावन आसा मागणें. हे मागण्या मरिफात देवातावन देवातावन जो जावन आसा आमचे आरंभ आमचे मूळ ताचे तावन आमकां कंटिन्युअस खुरपा आमकां सप्लाय जाता. जर तर मागणें कट जालें, मागणें आमी रावयलें तेन्ना आमकां येवची खुरपा आशिर्वादां अत्मीक सकत ती तुटता नपयस जाता आनी तेन्ना आमी अत्मीक तरान कंगाल जाता. आनी अत्मीक तरान कंगाल जाल्या उपरांत आमी दुस्मानांक बली जाता. आनी आमचे दुस्मान कोण? आमचे दुस्मान जावन आसात ते एक देवसार, एक संसार आनी आमची सुकूड. आमी आमकां ह्या तिना तावण मोस्तू ताळण्यो येतात, देवसार, संवसार आनी आमची सुकूड. आनी ह्या वयर विरोध झुजोवंक आमकां अत्मीक तरान मेळची सकत ह्या मागण्या मरिफात. आनी मागणें आमी रावयलें तेन्ना असल्या बळादीक दुस्माना विरोध झुजोवंक आमकां सखत खंयताळ मेळटली ना, सखत मेळची ना. बिकॉज लायफ लायन इज कट, उम्बिलिकल कॉर्ड इज कट. आमी कंगल जाता, वीक जाता आनी देंवसार आनी ताच्यो थाळण्यो, संवसार आनी ताच्यो नाण्यो आनी तशेंच आमची कूड आनी ताची कुशलाय हाका आमी बाली जाता. हे आमचे वयर धाड घालन आमकां जिखोवंक शकतात आनी अत्मीक तरान आमी मरता. देखून आमचे आनी देवा मदलो संबंद मोगाचे न्हू द लायफ लायन जावन आसा मागणें. तर मागणें आमच्या जिवनांत आमकां भोव प्रामुख्य. तर मागण्या मागणें इतलें प्रामुख्य आमच्या जिवनांत आसतना मागण्या विशींत सबारांक सबार अभिप्राय आसात. थोड्यो अभिप्रायो आमी समजून घेवपाचो प्रयत्न करया. मागणें कंडी जावन आमकां मुख्या, पूण सकडांक आमी विचारल्यार मागण्या विशीं थरावळ अभिप्रायो आमच्या मदें सालत्यो आसात. त्यो अभिप्रायो कसल्यो? थोड्यांक थोड्यांनी चिंतचें,
आमचे जीवनस जावन आसा मागणें, आमचें कामूस जावन आसा मागणें, आमी करचें हर एक कार्य जावन आसा मागणें. आमी मागणें करी जाय जाल्यार एक बसोन थंय कोंताच्यो मुनयो गळी जाय म्हूण ना. मागणें करी जाय जाल्यार इगर्जे वचून दिंबी घालून सक्रमेंता मुखार घंट्या कडल्यान आराधन करी जाय म्हणून ना. आमचें दिसपट्टें काम बऱ्या तरान आमी केल्यार तेंच मागणें. थोड्यांनी अशें चिंतचें आसा, द वर्क इज वर्शीप. आमचें मागणें जावन आसा आमचें काम. एकलो इस्कॉलाचो मास्टर आसुल्लो, तो एका इस्कॉलाक शिरवालो, बऱ्या तरान तो शिकयतलो, बरो मनीस. आनी ताका लिडरशीप क्वॉलिटीज आशिल्ले, लिडरशीप क्वॉलिटीज, मुखेलपणाच्यो त्यो गूण ताचे थंय आशिल्ले. देखून मास्टर म्हणलो, तो हळ्ळ्यांतलो मास्टर तो, देखून ताका लोकय मानतलो. अशें सवकास लोकांनी तांचे मदें सेसामऱ्या मदें कसलेय वादविवाद आसल्यार या कसलेय काजराचे या हेर कार्य आसल्यार ह्या मास्टराक आपोवचें आसलें. अशें मास्टर आपलें दिसपट्टें इस्कॉलाचें काम जाल्ल्या तक्षणा तो सोशल वर्क करूंक घरा घरांनी येतलो. राजी पंचायतगी करची, झगडीं तिरसूंची, जागे वांटे करचे, हॉस्पिटलांत पिडेस्तांची भेट आनी थोड्या इश्टांक मेळचें, अशें सद्दांय करून रातीचीं 9:30 या 10 वरार घरा येतलो. आनी हर एका दिसा अशें 9:30-10 वरार अशें घडटलें. वो घरा येता आसतना भुरगीं येदोळसू न्हिदल्यांत, बायल जेमेता, आवय कुरवाता. तो घरा येता आसतना आवय म्हणटा, कितें रे पुता, तुका विघ्नी येवंक नजोय रे, भुरगीं न्हिदल्यांत बायल तुका राखता, कुटुंबांत आमोरी ना, तेर्स ना, सगाता मेळोवंक मागोवंक जायनाय रे. तो म्हणटा, मम्मी म्हजें काम जावन आसा म्हजो देव, म्हजें काम जावन आसा म्हजें मागणें. वर्क इज वर्शीप. हांगा घरा रावून कोंतासो मुनयो लोळोवच्या बदलाक हेरांक बरें करचें, बरेंपण करचें मागणें न्हयवे. वय बाबा, हेरांक बरेंपण करचें बरें, पूण उरगे उपकारी मणेगे मारी आमी जावंक नजो. तुज्या कुटुंबाक उजो लावन हेरांचें कुटुंब उद्धार करूंक तूं सोडिनाका. द चॅरिटी बिगिन्स एट होम. पयलें तुजें घर बऱ्या तरान तूं पळय, तुज्या घरांत समाधान माया मोग आसूं दी, तुज्या घरा पयलें मागणें आसूं दी, तुजें घर बरें कर. भायल्या भुरग्यां मदें घोवा मदें तुमचे मदें संबंद बरो कर. ताचे उपरांत उरिल्लो वेळ हेरांक बरें करच्यान तूं पळय. हें जावन आसा नीज मागणें. जर तर देखून सुमगाचें न्हू, मागणें संबंद खाली देव आनी मनशां मदलो संबंद मात्र न्हय, भगार म्हजे आनी म्हज्या फेल्या मदलो संबंद आनी म्हजो हू इज माय इमिडियट नेबर, म्हजो लागसिलो शेजारी कोण, म्हजें सुकुटाम, माय ओन फॅमिली, म्हजें सुकुटाम जावन आसा हो लागसिलो संबंद. देखून मागणें उपजा जाय आमच्या कुटुंबांत, आनी कुटुंबांत हांव आमी भायर समाजीक हें मागणें व्हरा जाय. देखून मादर तेरेजान रेपटी सांगिल्लें, एक पटी एका मनशान ताका तिका सवाल केल्लें, मदर तुवें इतले वस्तू आराम केल्याय, म्हाऱ्यांचीं घरां, पिडेस्तांक हॉस्पिटलां, मोरच्या त्या निमाण्या खालार तांकां करची ती शुश्रुता करची ती घरां,
अशें सबार तुवें आराम केल्या मदर आतां तुका सगळो जीक मेळटा की वील यू बी सक्सेसफूल इन ऑल दॅट यू आर स्टार्टेड मदर असोन शे म्हणाली माय डियर मॅन इन माय लाईफ आय नेवर लुक फॉर सक्सेस बाय आय लुक फॉर फेथफुलनेस टू क्राइस्ट म्हज्या जिवनांत म्हाका जीक मेळा जाय म्हणून हांवें किदिंगस कारां कामां आराम करूं नात बगार हांवें करच्या हरियका कामांत हांव देवाक विश्वासी रावल्यांगी ह्या कामांत देवा आनी म्हजे मदलो संबंद घट जाता गे ह्या कामांत हांव देवाक विश्वासी रावल्यांगी म्हणलें सवाल हांवें म्हाकाच विचारले आनी केदना हांव विश्वासी रावल्ली केदना मागण्या मरिफात हांवें हें काम आरंभ केल्लें आनी ह्या हरियका कामांत देवाचो आदार हांवें सोदुल्लो तेदना हें काम यशस्वी जालां देखून मोगाचें न्हू आमचें जिवन आमचें काम सगळें यशस्वी जाय जाय तर देवाची सकत देवाची कृपा आमकां गरज आनी हें मागण्या वरवीं मात्र साध्य वंदन तुका बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेसर वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेसर वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवो जेजू बाळ